MLA Chidarulkar said that the land conversion proposal discussed earlier in his constituency has kept on hold after he raised concerns with the DCP minister. Arulkar stated that the minister clarified the proposal was only provisional and assured that it will not proceed following his request to halt the conversion in the constituency. So डिमांड तुमचे कितें डिमांड रे हांव डिमांड म्हाजे हें करतलो न्हू मांडटलो न्हू सो डिमांडार उलोवंकूच जाय न्हू कितें कितें करेक्शन करपाक जाय कितें म्हणजे लोकांक कितें जाय आनी कशें प्रोटेक्ट करप लँड कशी प्रोटेक्ट तें डिमांड करपाक जाय सो आयज हांव करतलो तुमच्या मतदारसंघात तुमचे हे उद्या जाले कन्वर्ट पळय आजून सांगता तुमकां लास्ट टायम हांवें सांगलेलें जें कन्वर्जन जालां ते प्रोविजनल म्हणून आमच्या टीसीपी मिनिस्टरान सांगलां ते प्रोविजनल आनी हांवें ताका रिक्वेस्ट केल्ली की पेडण्यान इतलें व्हडलें कन्वर्जन नाका म्हणून सो म्हाज्या रिक्वेस्टेर तो एग्री जालो आनी ते सद्या होल्डार तेणी दवरला सो आनी तेणी करचो ना म्हटलां जे थोडे कितें केलां ते सोडून बाकीचे जितले ह्यूज हेतून केल्ले पळय ते जावचे ना ते कॅन्सल